Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. असे दिसता की पेडण्या मतदारसंघातल्या लोकांचे नांगर फिरून हाजो उपयोग सिंधुदुर्ग राज्यात जावंक जाय अशे मुख्यमंत्र्यान एक चित्र थंयसर निर्माण केल्ले आसा त्या लोकांक भितर आनी अशें चित्र निर्माण केले आसतना आमकां आज पेडणेकारांक दिसता की गोंय राज्य सरकारान आमकां पुरेपूर चुनो लायिल्लो आसा फटयल्ले आसात गाजर दाखयल्लो आसात आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंताचो सरकार सारको कितले लेवलाचेर पावला ज्यो दुसऱ्या राज्याच्या एका भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवपाचे हे पळय बाजार ओपन करतलो तो हेतूंतल्यान सारको सिद्ध जाता की सिंधुदुर्ग जिल्ह्याला प्रचंड प्रमाणात टुरिझमसाठी स्कोप आहे आणि आमच्या गोव्यात ऑगस्ट 2022 मध्ये मोपा एअरपोर्ट चालू होणार आणि याचा फायदा तुम्ही सिंधुदुर्ग जिल्ह्याच्या लोकांनी घ्यायचा अरे तू मुख्यमंत्री गोंयचो काय मुख्यमंत्री सिंधुदुर्गाचो